मडगांवा पोरण्या मार्केटा कडेन पुरुमेताच्या फेस्ताची फेरी भरपाची आसा, पूण ही फेरी महामार्गा कुशीक भरिल्ल्यान लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जावपाचो भंय मडगांवकारांनी उक्तायला। तशेंच मडगांव नगरपालिका आनी हेर सरकारी अधिकाऱ्यांचेर उच्च न्यायालयान जात्रेचें नियंत्रण करपी आदेशाचें उल्लंघन केल्ल्याचो आरोपय सावियो कुतिनोन केला। 7 दिसांचे पुरुमेताचे व्हडल्या फेरयेचो विशय आतां बरोच तापट जाला। नगरपालिकेक लोकांचे पडिल्ले ना, फक्त येणावळ एकठांय करतात। फेरयेन फक्त दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां करता। फेरी म्हळ्यार घोड बंगाल अशें मडगांवच्या शॅडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कुतिनोन सांगले। जात्रेन जाल्ले उल्लंघनाचेर जपसालदार आशिल्ल्या अधिकाऱ्यांचे नाव दिवन उच्च न्यायालयान अवमान याचिका दाखल करपाची शिटकावणी सावियोन दिल्या। पळयात। इलॅबोरेट केल्ल्या 3 जागे दिल्ल्या एनी वन प्लेस शूड बी अलॉटेड फॉर द ओके। पयलीं कितें जातालें, पयले लोक तितलो नासलो, तितलो ट्रॅफिक नासलो, तितलो पॉप्युलेशन नासलो, तेन्ना चलतालें सगळें सिस्टम। आतां ते चलपाचें ना, कित्याक आतां हायवे जाल्ले आहा सगळे, आनी हायवेच्या सायडीन फेरी घालप इट्स व्हेरी डेंजरस सिट्युएशन। कित्याक लोक फकत हांगा गाडयो चलपाना, हांगा लोकूय चलतले, सो लोकांक हांगासान थंय क्रॉस करचे पडटले, थंयच्यान हांगा येवचे पडटले, आनी बस थांबतल्यो, हे सगळें आहा हांगा सिस्टम। सो हांगा लोकांक कितें अपघात जावपाची शक्यताय आसा, प्लस गाड्यांची शक्यताय आसा अपघात जावपाची, प्लस तेणी जे हांगा हे कितें नो पार्किंग म्हणून बोर्ड घातिल्ले आहा, कितले जाण फॉलो करतले ते, आनी हू वील बी देर टू लूक आफ्टर दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट। आनी दुसरी वस्त ताणी जे बोर्ड्स घातिल्ले आहा लांब लांब, ते आतां पावसाचो काळ येतलो तेन्ना ते बोर्ड आतां समज ते प्रेशरान जशें मुंबय तो ट्रेजिडी जाल्ली ते भशेन जावपाक शकता हांगा। सो वॉट इज दिस थिंग एक्चुअली म्युनिसिपॅलिटीचे जागे ते म्युनिसिपॅलिटीक ताजो रेवन्यू वचपाक जाय आशिल्लो, पूण ते बोर्ड्स आर ऑल इलिगल। सो दीस इज हाव द गव्हर्मेंट वर्क्स। Very shame to say that Goa government हे भाषे काम Madagaon municipality is least concerned about the interests of the citizens. Thank फकत पयशे करपाक जाय। They are not bothered how the citizens live in this sort of situation. चड कोण माडेल लोकांक बरे त्रास जाता, but they are least bothered. They want their income, and their income, of course, their income is not only the official income, the unofficial income also. So there is no transparency in anything that the municipality does here. And this is the biggest problem, because the interests of the citizens are not taken into account at all. Kainच परवा कोण नाही ते लोकांची जाय ते कोत्ताय। आणि it is like they used to say in Portuguese, quer posse iman, we are the ones who are ruling here, so you listen to us. And they are not bothered about the court orders. They are not bothered about anything. येवपा कारण म्हळ्यार कितें, ही आतां फेरी घालपाक सुरवात जाल्ली आहा। आनीक ऑर्डर आसा हायकोर्टाची 2015ची, आनी त्या ऑर्डरी प्रमाणे ऑप्शन दिल्ले आहा, आनी ऑप्शन कोणाचेर हें दिल्लें ऑन द बेसीस ऑफ फूल सजेशन। जे ऑथॉरिटीज आहा हे फेर परमीट करपाचे, त्या ऑथॉरिटीजान 3 ऑप्शन दिल्ले, 3 स्पेसीस दिल्ले जंय फेर घालपाक शकता तशें, आनी त्या प्रमाणे हायकोर्टान एग्री जाल्ले की खंयचे जाल्यार एक ऑप्शनाचेर ते करचे म्हण, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी अशें म्हणून डिफरंट प्लेसीस अशें। आतां हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे ऑथॉरिटीज आहा ते ए ऑर बी ऑर सी जावपा सुवातेर A+B+C प्लस सगळेच हे ऑक्युपाय करपाक सोदता। आनी फाल्यां पार्किंग खंय, ओके। आनी सेकंडली तुमी जेन्ना स्टॉल घालता पळया न्ही कोणा दिवपा जाय ती, तुमकां होलसेलाचेर कोणाक तुमी अलॉट करतात आनी मागीर ते ब्लॅकान विकतात, असले जाता। आनी जे कोण जेन्युइन ओरिजिनली जे कोण आसा तांकां मागीर स्टॉलूच मेळना, कित्याक तांचो गॉडफादर कोण आसना। हांगा गॉडफादर चड जाल्ले आहा आनी स्टॉल त्या कारणाक लागून वाडपाक लागल्या अननेसेसरी, आनी जो कोण जेन्युइन हे आहा तो भायर पडटा, वो तो खंय तरी कोणशा पडटा। आतां आमी जे आयकता ते प्रमाणे एक स्टॉला फाटल्यान 3 मिटराचे 4 मिटर काय 3 मिटराचे स्टॉल आसा, ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा, दॅट 2 मिटराचे। सो ताका एक स्टॉल आसा जो तेमी स्पेसिफाय केल्लो सायज, ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा। इट इज इन्क्लुझिव्ह ऑफ सोपा म्हणटा ते, आनी इन्क्लुझिव्ह ऑफ GST। आतां आमी हेजे मुखार आनीकूय आमी इन्क्वायरी करतले की सोपा कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले पयशे म्युनिसिपालिटी दिवपा आसा ते, म्हळ्यार हे जे अंडरस्टँडींग जाता आमचे कडून येता, आतां ऑफिशियली कांय ना आमचे कडेन हातीन, पूण आमचे कडून येता की ह्या व्हेंडरा कडे पयशे घेवन सोपा कॉन्ट्रॅक्टराक म्युनिसिपालिटी पयशे दिवपा आसा। हे अरेंजमेंट आमकां सामकें खंय तरी बरें सस्पिशियस लागता।
कित्याक आमी हेंवूय आयकल्लें आहा की सोंपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेका कितले दिवपाचे हे कांय हे कावन्सिलर्स आनी चेअरपर्सन हे ठरयता. म्हळ्यार कितें की एक उमको रेट फिक्स करपाक आनी तेजे वयले आहा ते मागीर शेअरिंग जाता. सो हे भाशेन हे करता बट एट द कॉस्ट ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल पब्लीक ट्रेजरी. आमी सांगपाक कितें सोदता तुमी हे जे फेरी आहा ते तुमी लोकां खातीर करता म्हण दाखयनाका आमकां. आमकां भरपूर खबर आहा हे तुमचे ओन इंट्रस्टाक आनी कोणा तरी फाटल्या दारांतल्यान हे पयशे करपा खातीर हे सगळें कारस्थान चल्लें आहा. ट्रान्सपेरंट कांयच ना. जे वेंडर आहा ते त्रास काडटा ते काडटातच. तांकां कितले लॉस जाता लॉस जायना ते तांकां खबर आहा जे कोण हिंगा स्टॉल चलयता ते. ब्लॅक स्टॉल्स म्हणून सो ते ब्लॅक स्टॉल्स म्हणजे ते मातशें कितें एलोबरेट करून या हिंग कितें आसा सर्टन जे सम पीपल इन पावर इट मे बी कावन्सिलर चेअरपर्सन कोण तांकां एक हेंच अलॉट करतात स्टॉल आनी बरें प्रायम लोकेशन आहा ते बरें सामके हेजे चड गिरायक जावपा आसा तसली स्टॉल तांकां एक सकट दितात. पूण सामकें बरें हें करून एक नांव घालून सेपरेट नांव घालून आनी मागीर ते काडटा आनी दुसऱ्याक ब्लॅकान विकतात एट अ प्रिमियम. 9,600 ऑफिशियल जाल्यार तांकां 12,000 पडटले एक स्टॉल. सो हे भाशेन हें कारस्थान चल्लें हांगा. कितलीशीं स्टॉलां ब्लॅक स्टॉल्स 100 म्हणपा जाता कित्याक एकलो 50 घेता म्हण आयकता आनी घेयना जाल्यार मागीर झगडीं चलता म्युनिसिपालिटीन. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.